मायकल लोबो जेन्ना अशी टिका करता तेन्ना तो कोणाचो विचार करना, तो बेधडक टिका करता. तो टिका करता ती टिका ही सर्वसाधारण लोक जे उलयता तेच विशय घेवन तो टिका करत आसता. राज्यांतले रस्ते हो सध्या टिकेचो विशय आसा सगळ्यांच्याच. ताणें म्हणलां की रस्ते सामके बेकार. कायदो आनी सुवेवस्था अशें जेन्ना तो म्हणटा तेन्ना तें खातें म्हणजे गृह खातें हें मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. तो मुख्यमंत्र्याक इनडायरेक्टली टार्गेट करता, उघडपणान उलयता की कसली राज्यांत ही ज्या पद्दतीन गुंडगिरी वाडल्या ती खंय तरी थांबपाक जाय. तातूंत ताणें आनी एक उल्लेख केल्लो की सूत्रधार कोण ताचो शोध घेया. आतां जेन्ना हो स्टेटमेंट मायकलान केल्लो तेन्ना जेनिटो कार्दोजाक ऑलरेडी पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो. आतां जेनिटोक अरेस्ट केल्या उपरांत सुद्दां आनी कोण तरी सूत्रधार आसा हें सांगपाचो यत्न मायकल करतालो. तो सजेस्ट करतालो की आनी कोण तरी आसा आनी तो अशें सांगपाक पळयतालो की तो कोण तरी राजकीय मनीस आसा. 2017च्या वेंचणुकेक बीजेपींतले खुबशे जाण पडले. तातूंत मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर खुर्द पडले, राजेंद्र आर्लेकर त्या इलेक्शनांत पडले, दयानंद मांद्रेकार पडले, दिलीप परोळेकर पडले, अशे खुबशे जाण पडले. ह्या सगळ्यांत एक इंट्रस्टिंग गजाल जे उपरांत आरोप जाले आनी ओपनली आरोप केले तातूंत ताणें सांगलें, तातूंत मांद्रेकार आशिल्लो दयानंद मांद्रेकार आनी दिलीप परोळेकर ताणें सांगलें की मायकल लोबोन आमकां उडयल्या. मायकला खातीर गार्बेज वेवस्थापन मॅनेजमेंट असो एक खातें तयार करचें पडलें आनी तें खातें दिलें. मायकल हो कचऱ्याचो मंत्री अशें विजय सरदेसाय ताची टिंगल करतालो आनी मायकलाक तकली सकयल घालून रावची पडटाली. 2017च्या वेंचणुकेंत गोवा फॉरवर्ड अकस्मातपणान फुडें आयलो. ताचे 3 आमदार वेंचून आयले, स्वता विजय सरदेसाय, जयेश साळगांवकर आनी विनोद पालयेकर. हो एक अजापाचो त्या वेळार विशय जाल्लो. हे अशें कशी आनी एक बाजी मारली. पूण मागीर सगळ्यांक कळून चुकलें की हो मायकलाची ही करामत आशिल्ली. अशें सांगता की आतांचो जो काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष आसा अमित पाटकर हो सुद्दां हो मायकल लोबो खातीरच त्या टायमार अध्यक्ष जावपाक पावलो. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. कळंगूटचो आमदार सध्या खूपच नाराज आसा. कळंगूटचो आमदार म्हणजे कोण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, मायकल लोबो. मायकल लोबो खरें जाल्यार सरकार पक्षाचो आमदार, पूण तो आपल्या सरकाराचेरच सध्या टिका करता. मायकल लोबो जेन्ना अशी टिका करता तेन्ना तो कोणाचो विचार करना, तो बेधडक टिका करता. तो टिका करता ती टिका ही सर्वसाधारण लोक जे उलयता तेच विशय घेवन तो टिका करत आसता. राज्यांतले रस्ते हो सध्या टिकेचो विशय आसा सगळ्यांच्याच. ताणें म्हणलां की रस्ते सामके बेकार आसा. राज्यांत जे पर्यटक येता तांकां बरे रस्ते, बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बरी वेवस्था जाय, ती राज्यांत बरी ना. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सिस्टीम हांगा सारकी ना. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणल्यार लोकांक प्रवास करपा खातीर जी बस वेवस्था जी सरकारान प्रोवायड करपाक जाय किंवा बाकीची वेवस्था जी कितें आसा ती सारकी ना. ताका लागूनय लोकांचे, पर्यटकांचे आनी थळाव्या लोकांचे हाल जाता. आतां हे जेन्ना ह्या विशयांचो जेन्ना तो उल्लेख करता तेन्ना तो एके वटेन मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करता रस्ते, कारण ते टायमार इतले तेंप मुख्यमंत्रीच त्या खात्याचे मंत्री आशिल्ले. आतां हालीं दिगंबर कामत मंत्री जाल्या. ताका लागून दिगंबर कामतीचेर सगळो आतां तो दोश दिवपाक कोण शकना. ताका लागून मुख्यमंत्रीच टार्गेट जाता. कायदो आनी सुवेवस्था अशें जेन्ना तो म्हणटा तेन्ना तें खातें म्हणजे गृह खातें हें मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. तो मुख्यमंत्र्याक इनडायरेक्टली टार्गेट करता आनी उघडपणान उलयता की कसली राज्यांत ही ज्या पद्दतीन गुंडगिरी वाडल्या ती खंय तरी थांबपाक जाय. हातूंतल्यान सगळे लोकांची मनस्थिती आनी लोक भिवन जगता. गुंडांचे समूळ उच्चाटन म्हणजे सामके मुळा पासून गुंडगिरी राज्यांत काबार जावपाक जाय अशें ताणें म्हटलां. आनी रामा काणकोणकाराचेर जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना मायकल हो तिसरो मनीस आशिल्लो बीजेपींतलो, म्हणजे सरकारांतलो म्हणा. पयलीं CM, मागीर दामू नायक आनी मायकल हे व्हंकल आशिल्ले.
मायकल तर परत परत ह्या विशया वयल्यान आपलो आवाज उठयतालो आनी रामाचेर ज्या लोकांनी हल्लो केला तांकां जाता तितले बेगोबेग तांकां अरेस्ट करा अशी तो मागणी करतालो. तातूंत ताणें आनी एक उल्लेख केल्लो की सूत्रधार कोण ताचो शोध घेया. आतां जेन्ना हो स्टेटमेंट मायकलान केल्लो तेन्ना जेनिटो कार्दोजाक ऑलरेडी पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो. आतां जेनिटोक अरेस्ट केले उपरांत सुद्दां आनी कोण तरी सूत्रधार आसा हें सांगपाचो यत्न मायकल करतालो. तो सजेस्ट करतालो की आनी कोण तरी आसा आनी तो अशें सांगपाक पळयतालो की तो कोण तरी राजकीय मनीस आसा हेंय सांगपाचो तो यत्न आशिल्लो. मायकल हॉस्पिटलांतूय पावलो रामाची खबर घेवपाक आनी तातूंतल्यानय ताणें थोडोसो एक आपलो मॅसेज दिवपाचो यत्न केलो की आपूण सद्या जें कितें चल्लां ताचेर आपूण नाराज आसा हें सांगपाचो ताजो यत्न आशिल्लो. मायकल हो जेन्ना मनाक दिसता तेन्ना बेधडक उलयता आनी मायकल हो असोच उलयता. मायकलान खंयच्या विशया कडेन केन्ना अशें बाबा चोरून लिपून आपूण कमी उलोवन विशय टाळून बी अशें वचपाची मायकलाची पद्दत ना. मायकलाचो जर सगळो राजकीय प्रवास पळयलो आतां मेरेनचो तो खूब इंट्रस्टींग आसा. मागीर कोणी असो ते समजून घेवपाक कोणाकूय आवडटलो. मायकलान सादारण 25 वर्सां पयलीं म्हणजे 2000 सालाच्या दरम्यान आपलो पॉलिटिकल करियर स्टार्ट केलो लोकल पंचायतींत आनी थंय मायकल काम करत रावलो. मायकलाचें म्हणणें की आपलो राजकीय गुरू हे डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा आशिल्ले जे सर्गेस्त जाले, जे राज्याचे मुख्यमंत्री आशिल्ले पयलीं. ते आपले राजकीय गुरू तांच्या मार्गदर्शना सकयल आपूण आपली राजकीय कारकीर्द सुरू केली. उपरांत मायकल कळंगूट पंचायतीचे सरपंच जाले. कळंगूट पंचायतीचे सरपंच म्हणून काम करता करता तांणी झडपीचे इलेक्शनय कॉन्टेस्ट केले. मायकलान पयल्याच वेळार BJPच्या तिकेटाचेर एसेंब्ली इलेक्शन लढयलें 2007. मायकलाचो पराभव जालो थोड्याशा मतांनी. तेन्ना आग्नेल फर्नांडीस जिखून आयिल्लो. मायकल हो खूब महत्वाकांक्षी. आपले सगळे जे कितें ताजो राजकीय प्रवास जर एकूण पळयलो तो ताचें समाधान खुबशें जालां आतां मेरेन अशें दिसना. जें मेळना तातूंत तो केन्ना समाधानी रावलो ना. तो आनी कितें तरी मेळोवपाचो ताणें यत्न केलो. 2012 जेन्ना तो पयल्या वेळार कळंगूट मतदारसंघांतल्यान निवडून आयलो तेन्ना त्या मतदारसंघांत BJPचो पयल्याच वेळार आमदार निवडून आयिल्लो मायकलाच्या रुपांत. मायकल हो भाजपाचो कॅथलीक चेहरो. पयलीं बाबूश डिसोजा आशिल्लो म्हणजे फ्रांसीस डिसोजा. पूण त्या उपरांत मायकल हो प्रॉमिनंटली आपूण कॅथलीक फेस BJPंतली अशें ताणें जाणीवपूर्वक दाखोवपाचो यत्न केलो आनी तसो तो दाखयतालो प्रत्येक वेळार. मरीकर त्या वेळार 2012 जेन्ना मुख्यमंत्री जाले ताची अपेक्षा आशिल्ली की एक कॅथलीक मनीस म्हणून कॅथलीक आमदार म्हणून आपणाक मंत्रीपद मेळपाक जाय. पूण पर्रीकरान तें दिलें ना. कारण जेन्ना फर्स्ट टायम एखादो निवडून येता ताका डायरेक्ट मंत्री करपाची एक पद्दत ना. जर मोठें पॉलिटिकल कंपल्शन आसा जाल्यार तेन्ना कोण जाल्ले आसा ह्या पयलीं. पूण मायकलाक करूं ना पर्रीकरान. ताका NGPDA दिली आनी काम फुडें मायकल आपले परीन करपाक लागलो. मायकल हें करता आसतना जेन्ना तो आपल्या मतदारसंघांत आपली ताकद वाडयतालो तो लागींचे आशिल्ल्या 2 मतदारसंघांतय आपली हळुहळू ताकद वाडोवपाक लागलो. हो जो एपिसोड हो इंट्रस्टींग आसा. जेन्ना तो दुसऱ्या मतदारसंघात शेजारच्या मतदारसंघात म्हणजे साळगांव मतदारसंघात आनी ते वाटेन शिवोली मतदारसंघात जेन्ना थोडेशे आपली एक्टिवनेस दाखोवपाक लागलो तेन्ना शिवोलेच्या वाटेन दयानंद मांद्रेकार मंत्री आशिल्लो तेन्ना पर्रीकराच्या मंत्रिमंडळांत आनी हे सायडीन साळगांवांत दिलीप परुळेकर मंत्री आशिल्लो. आनी जेन्ना मायकलाच्यो ह्यो सगळ्यो राठावळी जेन्ना ते पळयताले तेन्ना ते दोगूय चाळवताले. ह्या तिगांचे संघर्श एसेंब्लींतय पळोवपाक मेळ्ळा. मायकल तांचेर उघडपणान टिका करतालो. MLA आशिल्ल्या कारणान एसेंब्लींत इश्यू रेज करपाक ताका चान्स मेळटालो आनी तो दोगांचेरय इश्यू रेज करतालो आनी तातूंतल्यान तांची उघड बाचाबाची विधानसभेत खूबदां पळोवपाक मेळ्ळ्या. अशें हें सगळें चल्लें. 2017 हो मायकलाचो 2017 ते 22 हो मायकलाचो बरो काळ. 2017
जेन्ना निवडून आयलो मायकल, तेन्ना मायकल आपूण ताची महत्वाकांक्षा आनी उफाळून आयली. तेन्ना BJPचे फक्त 13 आयिल्ले आनी सरकार घडोवपाक कठीण आशिल्लें. सरकार घडोवपाचे जो मागीर सगळे जुळोवन आंकडे जुळोवन दुसरे पक्षाचे भितर घेवन तातूंत विजय सरदेसाय आनी बाकीचे आशिल्ले सगळे MGP आशिल्ले आनी कशे तरी पर्रीकरान हांगा येवन सरकार स्थापन केलें. तातूंत ताचो रोल मायकलाचो हो खूब म्हत्वाचो अशें सगळे सांगता. 2017च्या वेंचणुकेंत गोवा फॉरवर्ड अकस्मातपणान फुडें आयलो. ताचे 3 आमदार वेंचून आयले, स्वता विजय सरदेसाय, जयेश साळगांवकर आनी विनोद पालयेकर. हो एक अजापाचो त्या वेळार विशय जाल्लो. हे अशें कशी आनी एक बाजी मारली. पण मागीर सगळ्यांक कळून चुकलें की हो मायकलाची ही करामत आशिल्ली. पण ताका शिक्षाय मेळ्ळी. पर्रीकराच्या लक्षांत जेन्ना हो प्रकार आयलो तेन्ना पार्टी अस्वस्थ जाली, पार्टी चळवळी आनी तांणी ठरयलें की मायकलाक दूद शिकोवपाची. ह्या विजया वयल्यान फायदो विजय सरदेसाय आनी तांच्या 2 आमदारांचो जालो. ते मंत्री जाले. मायकल मात शेणलो. जयेश साळगांवकर, विनोद पालयेकर, विजय सरदेसाय हे गोवा फॉरवर्डाचे 3 मंत्री जाले. मायकल मात थंयच उरलो. तातूंत गोविंद गावडेय मंत्री जाल्लो. अशें खुबशे जाण जाले. पूण मायकलाक मंत्रीपद मेळ्ळें ना. मायकल परत एकदां खूब नाराज जालो ह्या सगळ्या हातूंतल्यान. फुडें पर्रीकराच्या आरोग्याचे प्रश्न निर्माण जाले. मंत्रिमंडळ विस्तार जातलो की मंत्रिमंडळांत बदल जातले अशी चर्चा आशिल्ली. पूण पर्रीकराच्या आरोग्याक लागून तो विशय केन्ना जालो ना. शेवटाक पर्रीकरांचें निधन जालें, म्हणजे तांचो मृत्यू जालो. आनी ते उपरांत जेन्ना प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक आशिल्ले तेन्ना मायकल लोबो खऱ्या अर्थान एक वेगळ्या तरेची संदी मेळ्ळी. आनी ती संदी पयलीं 2 MGPचे आमदार फुटले तेन्ना हो डेप्युटी स्पीकर प्रमोद सावंतान सभापती पदाचो राजिनामा दिल्लो, कारण ताका मुख्यमंत्री जावपाचो आशिल्लो, शपथ घेवपाचो आशिल्लो. उपसभापती आसतना मायकल लोबोन बाबू आजगांवकर आनी दीपक प्रभू पावसकर हे MGPचे दोगांकय ताणें भितर घेतले. म्हणजे तांचें डिफेक्शन हें मायकलान केल्लें. हें तातूंतले क्रक्स सगळ्या सिच्युएशनाक. उपरांत आनी एक डिफेक्शन जालें. काँग्रेसींतले 10 जाण फुटून BJPन आयले. खुबशे जाणांची अशी आजूय समजूत आसा की तें डिफेक्शन बाबूश मोन्सेराताच्या लिडरशिपी सकयल जाल्लें म्हणून. जाल्लें, बाबूश लिडर आशिल्लो, पूण ह्या डिफेक्शना फाटलो सगळो जो ब्रेन आशिल्लो आनी जे एफर्ट्स आशिल्ले ते मायकल लोबोचे आशिल्ले. ते 10 जाण फुटून आयले आनी तातूंत ते बाबूश मोन्सेराताच्या लिडर बाबूश मोन्सेरात दाखयल्लो, बाकीचे सगळे आयले. आनी ते टायमार मायकलाक खऱ्या अर्थान थोडोसो न्याय मेळ्ळो. पूण ते सुद्दां जें कितें मेळ्ळें ताजे वयल्यान ताची टिंगल टवाळ्यो केल्यो. मायकला खातीर गार्बेज वेवस्थापन मॅनेजमेंट असो एक खातें तयार करचें पडलें आनी तें खातें दिलें. मायकल हो कचऱ्याचो मंत्री अशें विजय सरदेसाय ताची टिंगल करतालो आनी मायकलाक तकली सकयल घालून रावची पडटाली असो थोडोसो एक ही फेस आशिल्ली. ताका बाकीचे पोर्ट दिल्लो आनी एक अशेंच सादें खातें RDAचें दिल्लें आनी कशें तरी मायकलान त्या खात्याचेर समाधान मानून मायकल आपलें काम करत रावलो. हें सगळें चालू आसतना 2022ची निवडणूक तेंकली आनी मायकलाचे तकलेंतली गणितां ही परत एकदां एक्टीव जाली. मायकलाक ताची बायल डिलायला एका शिवोली मतदारसंघात तिकीट मेळिल्ली जाय आशिल्ली BJPच्या पार्टीचे तिकेटाचेर. पूण पार्टीन सांगलें ना म्हणून. मायकल आयकपाक तयार ना. मायकल अडून बसलो की डिलायलाक तिकीट मेळपाकच जाय शिवोलेची. JP नड्डान मायकलाची समजूत काडपाचो यत्न केलो. अमित शान मायकलाची समजूत काडपाचो यत्न केलो. मायकल हालूना. मायकल भिलोय ना. मायकलाक एखादें सांगलां आसतलें की तूं सांबाळा म्हणून, पूण मायकल हो भिवपी तसो प्राणी न्ही.
लास्ट जेन्ना तिकीट बायलेक मेळना हें जेन्ना ताच्या लक्षांत आयलें ताणें काँग्रेस कडेन संधान बांदलें आनी दोगांकय काँग्रेसची तिकीट मेळयली. आनी खासियत म्हणल्यार दोगांकय निवडून म्हणजे आपूण निवडून आयलोच बायलेकय निवडून हाडली. आनी ह्या वेंचणुकीक लागून आनी ह्या त्याच्या दिलायलाच्या जे विजय आशिल्लो त्या गजालीक लागून एक गजाल क्लियर जाली की 2017च्या वेंचणुकेंत मायकलान शिवोलेंत दयानंद मांद्रेकाराक उडयलो अशें लोक तेन्ना परत म्हणपाक लागले. मायकलान साळगांव मतदारसंघात केदाराक निवडून हाडलो. केदाराक तिकीट मेळची म्हणून तो पयलींच्यानच यत्न करतालो. केदाराक फुडें हाडपाक मायकलाचो तसो बऱ्यापैकी वांटो आसा. केदाराक हाडून ताणें दिलीप परुळेकाराक बूथ शिकयली. मायकल हो असो. मायकल फुडें आपल्या पद्दतीन वता. ते वता आसतना तो कोणाची पर्वा करना आनी जेन्ना आपले मना सारके गजाली जायना तेन्ना कोणाचेरय आवाज चडोवपाक कोणाचेरय टिका करपाक मायकल फाटीं रावना. 2022च्या वेंचणुकेच्या वेळार म्हणजे वेंचणूक जाली आनी मायकल काँग्रेसचो एक व्हडलो फुडारी त्या वेळार जालो. मायकलाची महत्वाकांक्षा कशी हाचें एक बरें उदाहरण म्हणल्यार पार्टींतल्या बाकीच्यांक कडेक दवरून मायकल लोबो हो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो. त्या वेळार दिगंबराक लिडर ऑफ ऑपोजिशन पद मेळटलें अशी सगळ्यांची एक समजूत आशिल्ली. पूण तशें जालें ना. मायकल LOP जालो लिडर ऑफ ऑपोजिशन. इतली मायकलाची त्या वेळार एक तांक ताणें आपली दाखोवन दिली. मायकल आपले पर्यंत काम करतालो. पूण ह्याच काळांत विश्वजीत राणे आनी मायकल हांच्या मदीं परत एकदां संघर्श आनी परत एकदां एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप सुरू जाले. आनी विश्वजितान ताची ODPची फायल ओपन करपाची ताका धमकी दिली. आपूण तुका पूत शिकयतलो आनी आपूण तुका जेलीन धाडटलो. ही उतरां आशिल्ली विश्वजीत राणेची. फुडें कितें जालें खबर ना. सप्टेंबर 2022 म्हणजे इलेक्शन जावन चड तेंप जावनाशिल्लो मायकलान भाजपांत प्रवेश केलो आपले बायले सयत आनी कांय जाण आशिल्ले. मायकलाचो हो सगळो प्रवास एकच सांगता की मायकल हो खूब महत्वाकांक्षी. अशें सांगता की आतांचो जो काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष आसा अमित पाटकर हो सुद्दां हो मायकल लोबो खातीरच त्या टायमार अध्यक्ष जावपाक पावलो. अमित पाटकर हो नवो आशिल्लो काँग्रेसींत. पूण तरी सुद्दां एका नव्या तरुणाचेर विश्वास पार्टीन कित्याक दाखयलो अशी चर्चा खूब जाल्ली त्या टायमार. पूण ह्या सगळ्या चर्चेच्या फाटल्यान जो ब्रेन आशिल्लो तो मायकल आशिल्लो. मायकलान ताका प्रदेशाध्यक्ष करचो म्हणून वयर केंद्रांत म्हणजे तांची जी पक्षश्रेश्ठी आसा थंय उतर घालून ताणें अमित पाटकराक अध्यक्ष केलो अशें सगळे आजी मानता. हो मायकल. आतां मायकल सद्याक सामको बेजार आसा. मायकलाक दिसतालें की आपणाक आतां तरी मंत्री करतले. आतां ती इंट्रस्टींग गजाल अशी की मायकलाच्या दोनी बड्डेक CM हजर. CMान मायकलाचें खूब कौतुक केलें. लोकप्रतिनिधी कसो आसचो, कसो मायकलान विकास केला आनी मायकलाक अच्छे दिन येवपाचे आसा अशें ताणें दोनी वेळार सांगलें. मायकलाच्या आयुश्यांत हे पॉलिटिकली जे येवपाक जाय ते अच्छे दिन काय अजुनूय येवना आनी मायकल आतां मायकलाची सगळे पाशयेस पिड्यार जाले. पयर जेन्ना मंत्रिमंडळ विस्तार जालो तेन्ना मायकलाक सोडून कडेक दवरून दिगंबर कामतीक मंत्री केलो. तेन्ना तर ताची सगळी आशा संपुश्टांत आयली. आतां वेंचणूक तशी 1.5 वर्साचेर पावल्या. आतां मंत्रिमंडळांत बदल जातलो काय ना कोणाक खबर ना. मायकल मंत्री जातलो हाची गॅरंटी कोणाक ना. स्वताक मायकलाकय ना. आनी मायकलान आतां आपली सदांची जी ताची हें आसा ताणें सरकाराचेर टिका करपाक आतां डायरेक्ट इनडायरेक्ट सुरू केल्या. ही टिका केल्या उपरांत तरी दबावा सकयल येवन सरकार म्हणजे मुख्यमंत्री आपणाक मंत्री करतलो काय कितें अशी एक आशा अजुनूय मायकलाक आसा. आनी तो उलयत आसा आनी तो उलयत रावतलो. आनी हे एकदां सुरू जालां
हें कितें तरी हाजेर कितें तरी एक निर्णय जावन तें थांबतलें अशें दिसता. मायकलाचो आतां मेरेनचो जर स्वभाव पळयलो, ताची आतां मेरेनची जर वाटचाल पळयली जाल्यार मायकल कितें तरी एक अजब अशें हें करपा सारकी गजाल येता त्या दिसांनी करून दाखयतलो अशें दिसता. सद्या ताचे 2-3 कडेन संघर्श चालू आसा. एक मोविन गुदिन्य कडेन आसा, दुसरो रोहन खंवटे कडेन आसा, तिसरो मुख्यमंत्र्या कडेन ताचो संघर्श सुरू आसा. बाकीचे विश्वजीत राणे कडेन ताचो संघर्श पयलींच्यान आशिल्लो, तो अजुनूय थांबला अशें दिसना. पूण ह्या सगळ्यांक एका वांगडा पेलपाची, आंगार घेवपाची ताकद मायकला कडेन आसा आनी तो ती दाखयता. आतां ताजेर कितें एक्शन जातली, सीएम ताजेर कितें निर्णय घेतलो, पक्षश्रेश्ठी भाजपाचे ताका आपूण ताजेर कारवाय किंवा बाकीचे कितें करतले काय ना हें येवपी दिसांनी दिसतलें. पूण मायकल तो मेरेन आपलें चालू दवरतलो. वेगवेगळे विशय आसा. आतां ह्या फुडें मायकल कितें करतलो हो एक आतां सगळ्यांक पडिल्लो प्रश्न आसा. जर कांयच मायकलाचें जालें ना जाल्यार मायकल कितें तरी करतलो. पूण तो कितें करतलो नेमको, खंयचें पावल उखलतलो. काँग्रेस जाल्या आनी भाजपात तो आमदार आसा. बाकीच्या जर तो कितें पावल घेतलो जाल्यार तो पावल उखलतलो जाल्यार ते खंय उखलतलो, कोणाच्या दिकेन उखलतलो हो सद्या अंदाज बांदपाचो विशय सद्या आसा. कळंगूट मतदारसंघात ताचे वयल्यान लोक उलोवपाक लागले आतां. आनी मायकल मात आपले पद्दतीन धडाकेबाज असो आपले स्टेटमेंट करत आसा आनी ते करता आसतना तो कोणाची पर्वा करना अशें चित्र आसा. आमी हांगा थांबता. मायकलाचेर एक असो एपिसोड मुद्दाम करचो अशें दिसलें, कारण मायकल व्होकल आसा आनी जेन्ना एखादो व्होकल आसा तेन्ना कितें तरी घडटा अशें सगळें एक समजूत आसा. आतां तें कितें घडटलें तें आमी सगळ्यांनी पळोवया. हांव हांगा थांबतां. एपिसोड आवडलो जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी तुमी सबस्क्रायब करा आनी तुमचे कमेंटूय कमेंट बॉक्सांत दिया. जर तुमकां जर कितें दिसता की मायकल फुडें कितें करतलो ताचेरय तुमी तुमचें मत व्यक्त करा. धन्यवाद.